थोंडी एक असली वस्त जी एकलीच येना, आपल्या सांगाताक आपल्या सोयऱ्यांकूय घेवन येता. कोण सोयरी? रनी नोज, थ्रोट इरिटेशन आनी भितरल्यान ताव खरपता तो तो आनी खो खरपिपाचो म्हाका खबर ना. Sneezing, fever, loss of taste, body ache and the worst of all nose blockage. आयज चोया types of people who catch a cold. आवय गे, हा आनी मुन्ना दिसता वयता दिसता जायना. आवय, जस्ट थंडी जाल्या तुका. स्टील आवय. हो नो, शी केली. कितें जालें आसतलें? गुगल पळोवन चोयता. ओ नो, अकॉर्डिंग टू गुगल म्हाका 17 दुयेंसां आहात आनी हितूंतलीं 3 दुयेंसां म्हाका प्रोनावन्स पासून करूंक येनात. कितें जालां गो? मामी, म्हाका आनी 6 वरां आहा जिवपाक. चूप, ड्रामा क्वीन. काल तो बूक शेल्फ साफ करताले पळय डस्टान भरलेलो, ते डस्टाची एलर्जी जाल्या तुका. मामी, थंडी जाल्या. घे गरम उदक पिये. मामी, हात दुखतात. घे गरम उदक पिये. मामी, नेट चलना. घे गरम उदक पिये. मामी, शेजाऱ्याची मिना पळोवन गेले. घे गरम उदक पिये. घे मेडिसीन घे. नाका गे. घे ओगी. कोडू लागता ते. एकूच स्पून ते. शी, ते वखद घेवचे बदले वागा कडेन झगडटलो. तोंड उकड, तोंड उकड. हो न्हू, म्हाका कोवीड जाला दिसता. हे फुलांचो वासूच येना. मामी, म्हाका कोवीड जाला दिसता. पळय न्हू, फुलांचो वासूच येना. ते फुलांचो वास मगो म्हाका येवचो ना. म्हणजे तुकाय जालो? इतले फास्ट स्प्रेड जाता न्हू तो? लोल्या, प्लास्टिकांची फुलां ती. आं, वय न्हू. काय ना गे, मातशें थंडी जाल्या. थंडी जाल्या जाल्यार हें खंयचें वखद ट्राय कर. एक काम कर मुगो, उदक घे, आलें घाल, हळद घाल, मिरयां घाल, लवंगां घाल, राव लसूण गे, घाल. तूं थंडेचें वखद सांगता की शाकोती मसाला काडूंक सांगता? वगैरे आनी पीन चोय. कितें जालें? गोड गोड मारलो? सुण्या पासून भियेल्या बाबडें. सॉरी गो, शी काडल्यान. एश कोन्न? मामी, उदक दी गे म्हाका प्लीज. सायडीकूच आहा मुगो. म्हाका आनीक ताकत ना गे काय उखलपाक. आतां फोन उखलपाक बरी ताकत आहा? फोन हातीन आहा म्हणूनच तर आनीक चड उखलपाक जायना न्हू. आवय, मागीर मुगो बाय तो फोन सायडीक दवर मुगो आनी उदक पिये. आं, थंडी जाल्या? एक मिनट. कितें जाय तुका? Cough syrup, vitamin C और क्रोसीन, ना जाल्यार टिश्यू. राव राव राव, हां राव. यही नहीं, अभी और सुनिए. तकली बीन दुखता? बाम जाय? ना जाल्यार मातशें आंग गरम जालें जाल्यार थर्मामिटर जाय? एक काम कर, तूं डोलो घे, सगळें बरें जातलें. मामी, टेस्टूच ना मुगे हेका. पूण तुजें फेवरेट मुगो तें. बिलकूल रुचूच ना तोंडाक. मामी, गरम जाला दिसता, जोर येता दिसता. ना गो जोर तुका. पळय गे सारकें. तुका कोणा तें थर्मामिटर घेवन यो. घे. 98.4. मुनचें जोर ना ना मुनचें येतलो. 98.4 सून 100 जावपाक टायम लागना. 5 minutes later. आतां शुअर येयला आसतलो. चॅक करून पळयता. परतून 98.4. म्हणजे आनीक 10 मिनटांनी वाडटलो. मामी, गरम उदकाचो वाफ दी गे, सासूच घेवंक जायना. मामी, अजून सुटोंक ना नाक, प्लीज तेल दी. अजून सुटोंक ना. कोण म्हणून सुट्टलें नाक? एश कोन्न न्हिदल्यार खोकली मारता, एश कोन्न न्हिदल्यार नाक ब्लॉक जाता. कितको न्हिदपाचें? खोकून खोकून सारको जीव काबार जालो. एवरी टायम खोकली येता, पोटान दुखता आनी उलयल्यार पासून कंटिन्यूस खोकली येता. ताका लागून इतलो चॉकलेट घेवन भोंवता, कित्याक एक फावटी खोकली येवन कोमेस जाल्यार बेगीन बंद जायना. उदक, साकर, म्होंव. सकाळसून हांवें कितलीं टिश्यूची पॅकेटां काबार केलो म्हाकाच खबर ना. पूण हें नाक मात थांबपाचें नांव घेयना. I am sure तुमी हो व्हिडियो रिलेट केला आसतलो. तुमकां व्हिडियो चोयतना हांसोंक येयलें जाल्यार कॉंग्रेच्युलेशन्स. हो व्हिडियो चोयतना तुमी खोकल्यान वो हातीन टिश्यू घेवन हो व्हिडियो चोयला जाल्यार गेट वेल सून. आनी तुमगे सिमटम्स तुमी गुगल आवट करनाका, इन्स्टेड डॉक्टराक वचोन मेळात. इश्टानो, म्हाका तुमगे सपोर्ट जाय. प्लीज हो व्हिडियो लायक करात, शेअर करात, चॅनलाक म्हगे सबस्क्रायब करात, and I see you in the next video. Until then, आच्छा.